बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो अंश वंजला स्वर 14:20-3 वोल्ट. जॉन 14:23. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा समी थवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता. वैमगचनो आयताराचो बागे दीस पास्का काळाचो 6वो आयतार. समेयाक मेळोंक आमी सगळीं सांगाता मेळ्ळ्या एक वर्ताचे समें करसूं आनी तसो समें आमकां पवित्र सक्रामेंतान मेळोंक येता. ताची वळख आमकां दिता आमचे संगीत तो एक वर्ता. तर आमी दिमी गेल्या ताका आराधन करया. त्रिएक देवाक आराधन करून गावया गीत. बापा आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका. आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेसूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेसूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. स्वर्गार्थम देवल्या देवा, तू जालोय उंड्याचे रूप. स्वर्गार्थम देवल्या देवा, तू जालोय उंड्याचे रूप. तू म्हजे भितर आयल्यार हांव जातलो तुजे मंदीर. तू म्हजे भितर आयल्यार हांव जातलो तुजे मंदीर. तुजे खातीर हांव जियेता, महिमा तुजी हांव गायता. तुजे खातीर हांव जियेता, महिमा तुजी हांव गाता. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेसूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेसूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. ओय बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा, वत्स देवा, तुका आमी आसमान करता, आराधन करता. तू आमचे सवय एक साव एक वडोंक आयलाय. उंड्या रुपा काल तू गरज आसाय. हरी एक पवडी आमी तुका सेवतना एवकरिस्तान तू आमचे सवय एक वडताय आनी आमकांय तुजे सवय एक वडचें भाग देणे तू आमकां दिताय. पवित्र सक्रामेंतांत सदांच तुका तुजे समोर आमी येवंक तू आमकां राखून आसाय.
आमचे सवय परत एक वडो हरी एका वेळा आनी घडये प्रत्येक तरान तुझी भेट आमी करता आसतना तुका मेळोवंक येता आसतना तुजे सवय वेळ करसितना तू आमचे सवय एकवटताय जी येताय वस्ती करताय आज तुका आराधन मान आनी महिमा आमी करता बाबा पुता आनी पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा आराधन तुका सांग वसनी केले मन्ना जीवित मेळोंक ना तांकां पूर्वजांनी केले मन्ना जीवित मेळोंक ना तांकां तुका सेवल्लो हर एकलो केन्ना स्मरण दिसोना तुका सेवल्लो हर एकलो केन्नाय मरण देखसोना उंड्या वैनाच्या रूपार जियेताय आमचे संगे उंड्या वैनाच्या रूपार जियेताय आमचे संगी बापा आराधन तुका जेसू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा स्तुती महिमा बापाक स्तुती महिमा जेसू पवित्र आत्म्याक महिमा स्तुती महिमा बापाक स्तुती महिमा जेसू पवित्र आत्म्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा हालेलुया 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 समय आराधन मान आणि महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा वरच्या देवा त्वम सदैव देवा सदैव रायन सुराय वैजन सवैजम ससमे सर्वोंदन तुका साम स्तुती तुका साम महिमा तुका साम आराधन आता आणि सदा सदा सर्वदा हालेलुया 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 वै बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक वर्त्य देवाक आज आमी आराधन करता मान करता वो पवित्र सक्रामेंतान उड्या रुपाक आला जरासो जेसू आमचे सवय सदांस जरासो तो आमचे सवय एकवटसो ताका आमी स्तुती करया देवाची स्तुती करून कीर्तन 60 आणि 6 पयली वळतान 5वी 8वी आणि 9वी तशेंच 16वी आणि 20वी वळ आमी काडया Psalm 66 1 to 5 8 and 9 16 and 20 अशे उपरांत तुमी म्हणा देवाक जयकार कर सगळ्या पृथ्वे ताच्या नावाचे महिमेक कीर्तना गाया ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया देवाक सांगा कितली विचित्र तुझी कृत्या तुझे वड पदवेक लागून तुझे दुस्मान तुझे मुखार सरपडता सगळी पृथ्वी तुझे आराधन करता तुका कीर्तना गायता तुझ्या मनाक कीर्तना गायता ये आनी देवाची कृत्यां पळया मनशां पासत अद्भुताची कारी राष्ट्रानो आमच्या देवाची स्तुती करा ताची वाखणणी व्हडल्यान गाजोंदी आनी आमचो जीव सांबाळला आमचे पाय आदलोंक दिले नात
जावंक दिले नात. देवाक भियेतल्यानो देवाक भियेतले येया आनी ऐका. येयानी ऐका. ताणें म्हजे खातीर ताणें म्हजे खातीर कितें केलां तें कितें केलां तें वर्णिता. वर्णिता. सदैव जावन देव सदैव जावन देव. कित्याक ताणें म्हज्या मागण्याचो कित्याक ताणें म्हज्या मागण्याचो तिरस्कार करूंक ना तिरस्कार करूंक ना. आनी आपलो विश्वासी मोग आनी आपलो विश्वासी मोग म्हजे वयलो म्हजे वयलो काडूंक ना. काडूंक ना. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 अर्गाम बापा अर्गाम बापा. अर्गाम जेसू अर्गाम जेसू. अर्गाम पवित्र आत्म्या अर्गाम पवित्र आता आत्म्या. आनी सदां सर्वदा. आता आनी सदां सर्वदा. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 समयाची स्तुती करन आमी गव्या गीत B60 पेज 68. त्या समयाक वर्त्या देवाक इतले सर उपकार आमकां केल्ल्याक ताची स्तुती करन आमी गव्या सर्वेस्परात जयकार करया आनी ताका आमी नावाडया. ताळयो विडून संतोषान B60 60. सर्वेस्पराक जयकार करया ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया व्हडा ताळ्यान आमी गावया. सर्वेस्पराक जयकार करया ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया व्हडा ताळ्यान आमी गावया. कृत्यां ताची पळेव गावया ताच्या मानान. कृत्यां ताची पळेव गावया गावया ताच्या मानान. दुस्मंताचे मुखार सर पडटात वैभव ताचो पळोवन वंदितात. दुस्मंताचे मुखार सर पडटात वैभव ताचो पळोवन वंदितात. हालेलुया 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 हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया. ताळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया. वय आमी ताळयो विडोवन संतोषाची महिमा ताका आमी स्तुती करया ताची किर्तनां गावया. ते समयात थंय संतोष पावया कित्याक सगळें ताणें केलां. वेसमी ताची पदवी ताची ऐश्वर्या ताची महान कार्य आमी नियाळ्या. ताच्या नांवान हातू बारया जीनभर ताका वाखणया. किर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग ताचो नियाळया. ताच्या नांवान हातू बारया जीनभर ताका वाखणया. किर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग ताचो नियाळया. कृत्यां ताची पळेव गावया ताच्या मानान. कृत्यां ताची पळेव गावया ताच्या मानान. दुस्मंताचे मुखार सर पडटात वैभव ताचो पळोवन वंदितात. दुस्मंताचे मुखार सर पडटात वैभव ताचो पळोवन वंदितात. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया. ताळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची
वाकल्या ताच्या पाकाट्याचे सावळे देता सर्वांक तो विशेव ओलो मारया ताका सदांच आता आनी चिनी सरासर ताच्या पाकाट्यांचे सावळे दिता सर्वांक तो विशेव उलो मारया ताका सदांच आता आनी चिनी सरासर कृत्यां ताची पोळे गावया ताच्या माना कृत्यां ताची पोळे गावया ताच्या माना दुस्मंताचे मुखार सर पडतात वैभव ताचो पळोवन वंदिता दुस्मंताचे मुखार सर पडतात वैभव ताचो पळोवन वंदिता Alleluia, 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 alleluia. तळयो पेटून आमी गावया वै माताची वाकल्या तळयो पेटून आमी गावया वै माताची वाकल्या वै माताची वाकल्या वै माताची वाकल्या हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया अपूर्वचें उतर आज वंजलांत आमकां आयच्या इतर आयकूंक मेळटा जो हांव वंजल अवस्वर 14:15-20 वळ John 14, chapter 14, verses 15-21. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुआं परमनेचे सुख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया तवळू जेसू सांगी लागलो तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो तोच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखयना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता हांव तुमकां अनाथ बरी सोन वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जी येता देखून तुमी जी येतल्यात हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतल्यात म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो हांवें ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दंप्या मुगाळ भवनो आनी भयणीनो पस्का काळाचो 6 आयतार भोव लागीं आमी आसा येवचो आयतार जावन आसा जेजूच्या स्वर्गारोहणाचो द असेन्शन ऑफ द लॉर्ड ताचे उपरांतलो पेंतेकोस्त आसो 2 हप्ते 15 दीस आमकां उरले आनी ह्या दिसांनी चड आमी पवित्र आत्म्याक मागोवंक जाय जेजू आयच्या वंजलांत 14वा वस्वर जुआंव वंजल 18वी वळ जॉन 14:18 म्हणटा हांव तुमकां अनाथां बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो वयताने सांगले बरी ताणें आमकां पवित्र आत्मो दिला आज पवित्र आत्म्या थंय तो ताचे मुखांत आमचे थंय जी येता
in a special way. एक विशेष रीतीनं देव वा स्वामी बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा त्री एक देव आमचे सगळ्यांची येता. तर एक डिबोर आमचे दोळे आम्ही दंबिया आणि मागया. चड आनी चड आमी आशय येवया ताण येवया. पवित्र आत्म्यान आमी बरोवंक देवाची वळख ताणेंच आमकां दिवची आमी घेवंक आनी तो आमचे सवय आसा आनी आमी ताचे सवय कोडून आसूं. तस समी आमकां फावो करूं म्हणून आमी मागया. पवित्र आत्म्या मागून आमी गावया गीत D2 पेज 91. D2 आमच्या दैवी गायना बुकांत पेज 91. ये पवित्र आत्म्या रसनारा हानी कृपेची भंडारा बरी काळजा तुजी रसना ये कर आमकां तुजी तेंपला. तुका तर म्हणटात पाराक्लीत तूं देणे देवाचे उचित तूं केन मोगाचे जर जिवीत उजो आत्म्या तेल गमगमी. तूं ते बासावने बापाचे बोटाच्या उजव्या हाताचे दिवन सायबा तुजी सादेनी दिताय आमकां जीव समजनी. कंसय मोगामच्या काळजांनी पेटय वसवाड सर विश्व्यांनी पयस कणकुडीची हसकत काय आत्म्याक आमच्या दिबोळ घटाय. धांवडाय सर आमच्या दुस्मानाक दिसव कासाय आमच्या दिसांक चलच्या कामी वायटाक कनपाट तूं मुखार व्हरून वच आमची वाट. तुवें सायबा आमकां दिवची ओळख बापाची पुताची आनी तुजी पवित्र आत्म्याची ओळख संसीन त्रिंदादीची. आनंद सर्गान देवा बापा ताच्या जीवन जाल्ल्या पुताक आनंद तुका पवित्र आत्म्या सदां काल सासनाच्या सासना. वैमगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी पस्का काळाच्या 6व्या आयतारा आनी भोव थोडे दीस 2 सप्ते उरले पेंतेकोस्ताक आनी आतां मुखार आमी पवित्र आत्म्या विशयी चड आनी चड नियाळटले. हांव
देखून आमी पयले सवाल आस करया पवित्र आत्म्याची वळख आमकां सागी. तर पवित्र आत्मो कितें म्हणून वा कोण म्हणून आमी विचारल्यार वा आनी एका अर्थार वा रितीर आमी सांगल्यार पवित्र आत्मो सकत गी व्यक्ती गी म्हळ्यार सबार पुडी सबार लोक आमी म्हणटा पवित्र आत्मो सकत पावर. पवित्र आत्मो सकत म्हणचे आसा पूण निजा की आमी चिंतूंक गेल्यार इल्लो चड नियाळ आमी पवित्र आत्म्या विशयंत इल्लें गूंड नियाळ्यार कळटात पवित्र आत्मो सकत म्हणच्या की चड पवित्र आत्मो एक व्यक्ती पर्सन. कित्याक आमकां आसा एक देव ते एक जण बाप पूत पवित्र आत्मो. आनी आतां आमी गायलेलें तें गीत कितें सक्कड तो आटापून आसा तो पवित्र आत्मो आमकां वळख दिता बापाची आनी पुताची. आनी हो बाप पूत पवित्र आत्मो त्री एक देव आनी देखून पवित्र आत्मो तिसरो जण त्रिंदा दिसो तो व्यक्ती वा पर्सन आमी म्हणयेत. 2013 इसवेंत 2013 हांव होन्नावर अप्पर कासरगोड म्हणले कडेन रेतीरेक पावलो. एक हफ्तो रेती सोमारात हांव न्हू ब्रेसरा 4 दीस ताचे उपरांत शुक्रारा एक दीस रेतीर नातली. ताचे उपरांत सोनवारा फेस्त सेंट सेबास्टियन सांबोस्यांचे फेस्त आनी थंयसर रेतीरे गेल्ल्या वेळार ह्या 4 दिसांनी सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार एक व्यक्ती म्हाका मेळटा. रेतीरेक आयिल्लो तो पटल्यान आसतलो हात वयर करून तो मागतालो आनी बरें करून स्तुती करतलो देवाचें उतर आयकतलो. आनी वो व्यक्ती म्हजें गमन ताचे कुशीन गेलें आनी वो दुसरे दिसा 2 दिसांच्या रेतीरे उपरांत म्हाका मेळोंक आयलो आनी म्हणलो फादर तूं देवाचें उतर दिताय आनी पवित्र आत्म्यान खंडीत बरें करून दिताय बरें आसा पूण तुवें घट्ट उलयचें आनी घट्ट सांगिचें आमी तुवें दिल्लें उतर पवित्र आत्म्या आमकां लागाचें लागून आमी फोडाचें तशें जायचें अशें जायचें. तुवें पळयलां गी टीव्हीर आनी जायते जण अशें तशें देवाचें उतर कशें घेतलां घट्ट आनी तशें दिता तशें दिजें फादर. आनी तो म्हणटा उपरांत तशें सांगलें मात्र न्ही ताणें हांवें म्हळें आरे बाबा हांवें पवित्र आत्म्यान देवाचें उतर दिवचें पवित्र आत्म्या मागोन आनी हांव उलयना पवित्र आत्मो म्हजें तें उलयता म्हण हांव पातयेता मागता तयाराय करता आनी सगळें पवित्र आत्म्याक समर्पण कर तोच म्हजें तें काम करता म्हण हांव पातयेता. देखून म्हाका तुवें सांगलें बरी दिवंक घट्ट तशें अशें जावचें ना कित्याक हरी एकलो देवाचें उतर दिता आसतना तांच्या रितीर तांच्या स्वभावा प्रकार दितात पूण पवित्र आत्म्यान दितात म्हणून आमी वळखता. देखून म्हाका जावचें ना कित्याक म्हळ्यार आज आतां 2011 2 वर्सां पयलें म्हजो ताळो गेल्लो. आतां हांवें ताळो इल्लो सांबाळूंक आसा ताची जागृतकाय करूंक आनी तशेंच पवित्र आत्म्याकी खंडीत जावन हांवें फातयोवन त्या परी म्हजें मिसांव हांवें करूंक आसा. देखून हांवें अशेंच करचें म्हळें ताका तो म्हणलो व्हड न्ही फादर तातूंत कांय पाड ना तुवें दिवचें उतरी बरें आसा रेतीरी बरी आसा आनी सगळें म्हणलो. पूण मग बाबा आनी तो म्हणटा हांव रेतीरे गेल्लो एकाडे 3-4 पटी म्हाका 3-4 पटी पवित्र आत्मो मेळ्ळो म्हणलो. सांगलें कशें आनी तशें अनुभव तो सांगी लागलो. एक पवडी ताका थंड वारें आयिल्लें बरें जालें की एक पटी उंच जालो आनी कितें मस्त विशय आनी मस्त तरांनी मस्त रितीचो अनुभव ताका जालो. वय मोगाळ बाबा आनी म्हणी आमकां रेतीरे गेल्या वेळार पवित्र आत्म्या मागतना विविध तरांचे अनुभव जातात. आमी म्हणटा मॅनिफेस्टेशन्स ऑफ द होली स्पिरीट. आतां पेंतेकोस्त दिसा आमी जाणा शिसांचेर पवित्र आत्मो कसो देवलो उज्याची बेरुपार आनी ते तांच्या भासांनी उलोवंक लागले आनी तांणी उलयल्लें हरी एकलें ते हरी एकल्यांक समजलें पळया. आनी पवित्र आत्म्याक विविध तरांनी आमी अनुभव करियेत खंडीत पूण पवित्र आत्मो तो अनुभव न्ही. अनुभवाचेर मात्र आमी वंदोवन वा सीमीत जाल्लो न्ही. आनी आमी हांगा रितीर चलयता हप्त्याचे रितीर आनी तुमी आयल्यार तुमकां कळटा पवित्र आत्म्याच्या मागण्या जायते जाणां विविध अनुभव थोडीं जाणां पडटात थोड्या जाणांक हे विशेष काम न्ही थोड्या जाणांक 20 सकत दावले विविध अनुभव. आतां अनुभव गरज न्ही पूण अनुभव जावंक नजो म्हणून न्ही अनुभव जावयेत
पवित्र आत्मा आमकां अनुभव दिता विविध तरांनी विविध रुपांनी विविध तरान तो येता आनी तसो अनुभव आमकां जाता. पूण पवित्र आत्मा केवल अनुभव वा केवल सकत न्ही. पवित्र आत्मा निजाकी एक व्यक्ती पर्सन देवान आमकां दिल्लें वर्तें देणें हें आमी घट्ट मतीन दवरी जे आमी समजचे. देखून रोमाकारांचे पत्रावसर 5:5 वळ म्हणटा रोमन्स 5:5 असलो बरवसो आमकां निराश करिना कित्याक आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान तसो मोग आमच्या काळजान दराळ वतला. आपलें देणें आनी पवित्र आत्मा आमकां बावडत्यांक दिल्लें वर्तें देणें मोगाळ भावा आनी भयणी. देखून जेसू आज आयच्या वांजेलांत आमी पळोवया. जेसू म्हणटा जो हांव वांजेलावसर 14-15 वळ तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. जेजून मागला आनी मुखार जेजू काले म्हणटा 16वी वळ तो वळ हांव बापाक लागीं मागता तो तुमकां एक मजतदार हांगासर एक बरयला एक न्ही तो आनी एक मजतदार इज अनदर एडवोकेट तो तुमकां आनी एक मजतदार दितलो. आनी तो कोण पवित्र आत्मा हो तुमचे सवय सदां काळ आसतलो रावतलो ऑलवेज ऑलवेज. पळय हांगासर एक देव जेजू म्हणटा हांव मागता आनी तो बाप तुमकां दिता आनी पवित्र आत्मा तुमचे थंय आसता वस्ती करता काम करता. मोगाळ भावा आनी भयणी पळया एक देव सांगाता. देखून पवित्र आत्मा जेजून मागला मोगाळ भावा आनी भयणी येदोळूच मागला आजय तो मागता जेजू. आतां हांवें म्हळें पास्का काळार आमी आसा आयतार स्वर्गार रावण्याचो जेजू स्वर्गा सोडून गेला आनी उपरांत पवित्र आत्म्याक आमचेर ताणें धाडलो पाठयलो पेंतेकोस्ताच्या दिसा आमी जाणा आनी आतां स्वर्गार जेजू बापाच्या उजव्या बसून मागता आमचे खातीर. देखून आतां पवित्र आत्मा खंडीत आसा. देखून पवित्र आत्म्याची 2 एक्शन्स आसात खंय. तो व्यक्ती पर्सन तो आसा तें खंडीत सदां काळ आसतलो. देखून तो आसल्यार पुरोगी ताका काम करूंक आमी सोडूचे टू एक्टिवेट द होली स्पिरीट. सगळें पवित्र आत्म्या तें आमी करचें दिसपडतें काम मागणें आमचीं कामां आमचे रियेक संगती आमचे निश्चेव सकट पवित्र आत्म्या कडेन विसान वा पवित्र आत्म्या मागून आनी कितें आमकां जाता आमच्या जिवितांत जांबरो आमकां ताळण्यो येता जांबरो कश्ट आसात जांबरो हें जाता तें जाता एका परिस्थितीन पवित्र आत्म्या आमी कान घेवन मुखार गेल्या जाल्यार ताका आमी काम करूंक सोडल्यार द वर्किंग रिलेशनशीप एक संबंध आसा केल्यार आमचें जिवीत तो चलोवन व्हरता. देखून पवित्र आत्मा आसल्यार पावना ताका घेवन आमी जियोंक शिकचें कामां करचीं तें गरज. देखून ह्या दिशेन आमी नियाळ करनासतना आज पवित्र आत्म्या विशयन तो कोण तो एक व्यक्ती आनी ताका घेवन आमी जियोंक आसा कामां करूंक हें सगळें आमी नियाळतना आनी एक विशय आमी नियाळ्या ह्या पवित्र आत्म्या जेजून म्हळें. जेजू पवित्र आत्म्या बसयतना आयच्या वांजेलांत कितें म्हणालो हो स्वताचो आत्मो 17वी वळ जॉन 14:17 तसो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखयना पूण तुमी ताका वळखतात संवसार ना. देखून आमी क्रिस्तवां जावन आसून देवाक पवित्र आत्म्या मुखांत रास देवा ते आमी आसा जंय वा पवित्र आत्म्या मुखांत देवा ते आमकां संबंध आसा वा पवित्र आत्म्या मुखांत आमचो देव वा स्वामी जेजू जिवन जेजू आमचे थंय जी येता. देखून पवित्र आत्म्या थंय एक संबंध आसा कारण आमी जियोवचें मागचें मुखार वचचें गरजेचें. पूण मोगाळ भवान म्हण आमी संवसारान बुडोवन गेल्यार संवसारी राटावळी कामां काम काम तें हें राटावळी देवा वेळ ना जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्या वळखोंक जायना. कोणें एक पटी म्हणलें हांवें आयकल्लें इफ यू आर बिजी इन द बिझीनेस ऑफ द वर्ल्ड यू कॅनॉट लव गॉड. तूं संवसारान बुडोवन गेल्यार राटावळींनी देवाचो मोग वा पवित्र आत्म्याक तुवें वळखोंक जायना. देखून मोगाळ भवान भणी आमी आज आनी एक 2 विशय हांव तुमकां सांगता. आज पवित्र आत्म्या थंय आमी आसा जंय घट संबंध आसा कन तो कोण म्हूण वळखोन तशें जिये जंय मुखार वचा जंय तर आमी मागी जंय ताका सांगाता घे जंय तो सदां काळ आसा
फाती येसय ताका काम करूंक सोडी जाय चड आमी संवसारांत राटावळींनी बुडोवन ताका विसरचे न्हय देखून एक दोन संगती पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकचे जाल्यार कितें करीचें दोन संगती हांव तुमचे मुखार दवरता जेजू आमचेर पाती येता मोगाळ भवानी म्हणे 17वी ओळ संवसार ताका घेवंक शकना पळयना वळखना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगाता तुमचे थंय तो रावता तुमचे सांगाता तुमचे थंय यू नो हिम ही इज विथ यू ही अबायड्स विथ यू ही इज इन यू तुमचे थंय तुमचे सांगाता आसा पळया देव आमचेर पाती येता देवान त्या देण्याक पवित्र आत्म्याक आमकां दिला आनी तो आमचेर पाती येता आमी ताका विसरना म्हणून आमी ताका घेवन येता म्हणून आमी ताचे समेर रावतल्या म्हणून देखून ह्या खातीर आमी कितें करीचें दोन संगती हांवें म्हळें एक पवित्र आत्म्यात आमी जियेसय जाल्यार तसो ताळो आयकचे या ताचे प्रकार आमी आमचें जिवीत बांदून हाडिचें तसो आनी ताच्या प्रेरणा काल ताणें आमकां चलोवन व्हरचें जाल्यार दोन संगती आमी करूंक जाय एक जॉन 14:15 परत 15वी ओळ वाचया तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटिला तशेंच 20 आनी 1 ओळ आयच्या वांजेलांत आमी आयकोंक मेळ्ळें 20 आनी 1 ओळ देवाचें उतर आमकां म्हणटा म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो हांवूय ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो पळया एक उपादेश आमी पाळचे देवाचें उतर पाळचें देवाचें उतर पाळून पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल बरयल्लें देवाचें उतर वाचून नियाळून तें पाळून आमी येतना तो त्रिएक देव पवित्र आत्म्या मुखार आमचे थंय येता आमकां मेळोवंक येता आमकां ताची वळख दिता ही रिवील्स हिमसेल्फ आनी त्या वेळार आमकां देवाची खुशी कळटा एक दुसरें आनी एक विशय वा आनी एक की सावी पवित्र आत्म्या थंय आसा जंय तसो ताळो आयकचय वा ताच्या प्रेरणा घालची येसय तर पवित्र आत्म्याक आमी दुखोवंक नजो म्हणजे आमी कितेंय पवित्र आत्म्याक सगळें आमी जियेतना ताका काम करून सोडटना आमी कितेंय ताका ताणें सांगलें बरी करना आमी वायट केल्यार वायट कामां देवाक मानवनातलें स्वताच्या आत्मतो आमी सत सांगच्या बदला फोटी मारल्यार वा खाली ताणें सांगलें बरी वा देवाच्या उतरां बरी उपादेशां बरी आमी करिना जाल्यार त्या दळा कितें जाता पवित्र आत्म्या दुखता आमी म्हणटा देवाचें उतर आमकां सांगता तेसलोनिकांकारां बरयल्लें पयलें पत्रावसर 5:19 ओळ पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाल नाका एफेसकारांचें पत्रावसर 4:30 ओळ एफेशियन्स 4:30 देवाचें उतर आमकां म्हणटा पवित्र आत्म्याचें मन दुखय नाका आतां आमी म्हणून पुरो देवाक दुखता गी देवाक दुखल्यार ही इज बियॉन्ड ऑल आवर इमोशन्स तशें म्हूण सांगून देव आमकां सोडिना तो आसा पूण पवित्र आत्म्याक आमी अशें दुखोवन वा ताणें सांगल्लें बरें आमी करिना जाल्यार आमी वायट करतना आमकां तो कुमो करिना तसल्या कामांनी त्या वेळार तसो आदार मेळना कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आमी तशें करतना पवित्र आत्मा आमकां सोडता म्हळ्यार पवित्र आत्मा त्या वेळार आमचे थंय ताका काम करूंक जायना आमी कशेंय जियेल्यार कशेंय कालें कितेंय केल्यार दुख येयल्यार देखून जेजून म्हणलें खंयचींय पातकां मुगसतात पवित्र आत्म्या विरोध केल्लीं पातकां मुगसना देखून मुखार भावान बरी आमी जागृत काय तो पवित्र आत्मा आमकां जागयता कसलेंय आमी वायट करूंक वेतना वा तसलें वा ताळणेक आमी बली जातना वा तें समानी कितें बरें कितें बरें न्ही तें सगळें तो सांगता तो जागयता सो वी हॅव टू बी अवेर कॉन्शियस आनी पवित्र आत्म्याक घेवन आमी आमचीं कामां सक्कड करीत जाय हो देवाचो आत्मा आमचें तें आसा जो आमचें पयलें पत्र अवस्वर 4:34 ओळ ह्या दिसांनी आमी चड आनी चड मागे आनी आतां 15 दीस 2 हप्ते आमकां मुकले पवित्र आत्म्याक चड आनी चड मागोवंक पेंतेकोस्त दिसा आमी मोगाळ भावा आनी भयणी खंय म्हणी थोडो वेळ आमी खर्चया ह्या दिसांनी पेंतेकोस्ता जायते कडेन नायट विजील आनी पुरो आसात हांगाय आसा आमच्या मंदिरांत पेंतेकोस्त आतां मेच्या 20 आनी 4 तारीखेर आयतारा जावन आसा पूण 20 आनी 3 तारीख सोनवारा हांगासर सोनवारा सकाळीं 6 वरां 20 आनी 4 आयतारा
सकाळीं 6 वरां पर्यंत 26 वरांचे मागणें आसा आमच्या मंदिरान. दैवीक लोरितीन मंदिरान हांव चिंता खंय ना. 26 वरांचे ना. सकाळीं पंत्यार 23 तारीख सकाळीं 6 वरां थावन 24th संडे पेंतेकोस्ताची जागराण्याची रात आमकां विजील आसा, नायट विजील. 23rd सोनवारा सांजेर थावन नायट विजील दिसाचें मागणें 6 वरां थावन सकाळीं, ताचे उपरांत सांजेर 6 वरां परत्यान रातीचें जागरण आमी सुरू करता. आनी सगळी रात मागणें. आनी 24 तारीख मेयाच्या आयतारा 6 वरां पर्यंत तुमी येया. एकच दिसाक येयत, नाजाल्यार इल्लो वेळ दनपारां, इल्लो वेळ सांजेर, वा इल्लो वेळ मध्यान राती पर्यंत, वा उपरांत मध्यान राती जावन कोणाक सगळी रात रावये जागरण करून सकाळीं 6 वरां पर्यंत आसयेत. 26 वरां खर्सी 26 वरां जायना इल्लो म्हणी वेळ, 1 वर 2 वरां 3 वरां तुमी येया, ह्या मंदिराक येया. हांगासर आसतलो लोक आसतलो, सांगाता मेळून आमी मागया पवित्र आत्म्या, कित्याक आमकां पवित्र आत्मो जाय. पवित्र आत्मो तो देवान दिल्ले वर्तें देणे एक व्यक्ती आमचे सगळे जियेता, जेजूची वळख दिता आनी आमकांय तो बदलिता, आमचें जिवीत नवें करता. सुमयातय एक जावंक एक वडोन आसूंक आमकां फावो करता मोगाळ भवान मेरेन. ह्या खातीर आमी मागया आनी त्या दिसांनी आमी येवया, ह्या दिसांनी आमी मागया. आतां ह्या घडये आमचे दोळे धांपया, सक्रामेंताचेर आमची दिश्ट घालया. आमी आयचे दिसा आयकल्लें देवाचें उतर नियाळलें तें आमचें थंय खरें जावं. हरी एका घडये वेळा आसचो तो पवित्र आत्मो आमकां सदां काळ आमचे सवय आसचो चलोवन व्हरचो. आज आमकां जायते कश्ट आसात, आमकां ताळण्यो येतात, आमकां दुबाव आसा, भें आसा, भिरांत आसा, कश्टां वयर कश्ट, पिडा शिडा संकश्ट आयल्यात. तसो पवित्र आत्मो आमकां ह्या चड संगतींनी चलोवन व्हरून जैत आमकां देवाच्या जैतान आमकां वांटेली करूं आनी आमी घट्ट जावन बावडटान समयाक महिमा दिवंक फावो करूं म्हणून मागया. समर्पणाचें गीत आमी गावया. पवित्र आत्म्याचें गीत D29 पेज 105 D29. पवित्र आत्म्या देवोन ये, मोचे थंय तूं रावोंक ये, उसवाड तुजो फांकोंक ये, मोचे थंय तूं जियेंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, म्हजे थंय तूं रावोंक ये, उसवाड तुजो फांकोंक ये, म्हजे थंय तूं जियेंक ये. सदां काळाचो पवित्र आत्मो सदां काळ जियोसो आमकां हो संवसार चड आनी चड पातकाक व्हरतना देवसार नाडतना आत्म्यान जियोंक आमकां शिकयता. आत्म्यान आमी जियोन प्रेरणा घाल मुखार वचोंक जैत व्हरूंक हरी एक ताळण्यांचेर पातकांचेर देवसाराचेर. तसो पवित्र आत्मो आमकां चड ताच्यो फोटी आमकां गळीत करता, फोटी सांडून सत आमी वेंगूंक फावो करता. देखून आमकांच आमचे खातीर आनी कोणा खातीर आमी मागोंक जाय, सगळ्यां खातीर मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर, युवसना खातीर चड आनी चड समेस्त आनी पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर आमी मागया. Come Holy Spirit, ये पवित्र आत्म्या. संसार पातकाक व्हरताना आत्म्यान जियेवंक शिकय. संसार पातकाक व्हरताना आत्म्यान जियेवंक शिकय. देवसार पातकाक नाडताना सतत सोदूंक शिकय. देवसार पातकाक नाडताना सतत सोदूंक शिकय. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या
देवोने मुझे थई मुझे थई तुम रावो के उसवाड तुझो उसवाड तुझो पाकों के मुझे थई जियो के मुझे थई तुम जियो के वै पवित्र आत्मा आमकां चलोन व्हरता सारक्या वाटेन बरें करूंक वांगडी चिन्ना आमकां येतना कोटेपण वायट करूंक आमकां आमचें मन काळीज ओडतना वा कितेंय आमी धर नासावास अंकार मोसोर तें सगळें सोडूंक देवाक आमी सगळें खाल करूंक देवान चिंतून केल्लें बरें बरें करूंक तोच पवित्र आत्मा आमकां कुमोग करता आदार दिता मसत दिता मागया सगळें ताका भेटोवन समर्पण कर आमचे दावन सगळे ते आत्मे खोटे आत्मे अंगाराचे द्वेषाचे रागाचे ते वांगडी खोटेपणाचे त्यो सगळ्यो आलोचनो ती चिन्ना सगळीं आमकां सोन वसोन देवा खालगो जावंक आमी ताच्या नांवान ते सगळे बंदीस आहा म्हणून मागे आमी बरें करूं पवित्र आत्मा आमकां फावो करूं कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या हंकार मोसोर दोस्ताना कलते पॉन तुंगला अंकार मोसोर दोस्ताना कलते पण तुला वांकडी चिन्ना येताना बोरे चिंतूंक शिकय वांकडी चिंतना येताना बरें चिंतूंक शिकय पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोने मुझे थई तुम रावो के उसवाड तुझो फांकों के मुझे थई मुझे थई तुम जियो के पळय आमी मागया चड आनी चड तान येवन आशे येवन मागया जेसू म्हणटा तुमी खोटी जावन वचून तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दितात तर आपणे लागीं मागतल्यांक तो सर्गीचो बाप कितल्या दाराळ मापान पवित्र आत्मो दिनास पळय पवित्र आत्मा आमचें तें आसल्यार पावना तो आसा देवान दिल्लें व्हरता देणे आनी आमचें तें काम करीसय पवित्र आत्म्याक आमी सगळें दिसय समर्पण करीसय ताका आपयसय आनी ताचे सेवे आमी मेठां काडीसय आमच्या अस्कतकायेन आमकां आदार दित वता रोमाकारांचें 15:8 आनी 16 आमच्या अस्कतकायेन तोच आमकां आदार दिता आमकां मागोवंक कळनातल्या वेळार अस्कार सुस्कारांनी तो मागणें करता आज मागया सवार जाणांक आमकां मागोवंक कळना आमच्या परिस्थितीन आमी आसा हांव सांपडलें हांव कशें मागचें कितें मागचें कळना तोच पवित्र आत्मा आमकां मागोवंक शिकयता देवाची वळख दिता जेजूक आमी महिमा दिवं हर एक परिस्थिती जावन आमी सुडका सोडून आपणावन खंती जावन बेजाराय जावन आमकां सुडका आमकां मेळोवन आमी बरें करूंक देवाक महिमा दिवं तोच फावो करता मागीर आमचे खातीर कुटुंबा खातीर कोण आज कश्टा संकश्टान वायटान रिणांत आसात आज सुमया जावन ती पयस गेल्यान संवसारान बुडोवन गेल्यान संवसार पवित्र आत्म्या पळयना वळखना तर आमी संवसारान बुडोवन गेल्या राटावळींनी आमकांय जायना मागणें करूंक जायना देवाक लागीं सरोंक देवाचें उतर वाचूंक जायना सवारधनशे बांदपास आसात बंदड्यो आसा सगळ्यो तुटो म्हणून आनी पवित्र आत्म्या थंय सगळीं बरीं आसा म्हणून तोच पवित्र आत्मा सुमेसांक आदार दिवं कृपा दिवं आनी सुमेसाचो भावार्थ घड करूं म्हणून आमी मागया समर्पण करून अस्कत कायेत पडताना आदार तुजो लाभय अस्कत कायेन पडताना आधार तुजो लाभय मागण्यार ध्यानार आसताना मागोंक म्हाका शिकय मागण्यार ध्यानार आसताना
म्हाका पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या देवोने चेतयितुं रावोके उसवाडतो फाकोके चेतयितुं जीवके. वही मागया पवित्रात्म्याक चड आनी चड ह्या दिसांनी आमी मागूंक जाय. आमचे खातीर आमी मागता आसतना मागया संवसारा खातीर. संवसारांत आज झुजांत सगळीं बेबिरान अनित अन्याय आसा ते सगळें कोडेपण ते तसलें रास संवसाराचें नास जावं बंदी जावं देवाचें रास विस्तारूं म्हणून तें रास रोमाकाराचें 15:14 वळ म्हणटा तें नितीचें समाधानाचें आनी पवित्रात्म्याचें संतोष भोगचें. पवित्रात्म्याचें संतोष भोगच्यांत आडापून आसचें तें देवाचें रास आमचें तें आमच्या घरांत आमच्या काळजांत आमच्या संबंधांत आमच्या देशांत आमच्या संवसारांत विविध राष्ट्रांनी जंय जंय झुजां झगडीं आसा तीं सगळीं पयस वचूं फुडाऱ्यांनी हरी एकल्यांनी बरें करूं देवाचो आदार करपा वा पवित्रात्म्याक घेवन शांती समाधानाचें रास स्थापन करच्या वावुरच्या सुमेस फुडाऱ्यां खातीर मागया. आमच्या पवित्र सभे खातीर आमी मागया. बाबसाहेब आमचो लियो आमचे गवळे आमच्या दिएसचे सुमेस याजाक धार्मीक भाव भयणी मिशनरी सवार जाणां देवाची सुवार्ता परगट करची. ह्या दिसांनी पेंतकोस्ता तयार करची मागची. जायतीं जाणां नवें कन आनी त्याग सॅक्रिफीस कन देवाच्या पवित्रात्मो येयचे म्हणून रास करीचे रास स्थापन जायचे म्हूण मागतात. जायतीं जाणां आमी मागया एका मनाची काळजाची जावन संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर फुडाऱ्यां खातीर आज आमचे कडेन मागणें विचारलें. जवार जाणां आसा हांगासर त्या समा आयल्यास दर ते समा आमी भेटयता. आमचे सगळे आज हांगासर सांगाता मेळोन मागची आमी सुमेसां खातीर आमी मागता. घरांत परगांवांत देशांत जायतीं जाणां आसात देवगुलो रितीर मंदिराचे सवार सांदे आसात. इतर चिंतक विविध संघ संस्थांनी आसा कुमोक आदार दिवचे हांगासर आशे आजाक हरी एक भाव भयणी आमकां कुमोक आदार दिवची. हरी एक कुटुंबां हांगासर काम सेवा करची. हरी एकल्या समेस पवित्रात्म्याची कृपा लाभ म्हणून एक समेस आनी एका मनाची काळजाची जावन देवाचो आदार पवित्रात्म्याच्या देण्या आनी फळांनी बरोवन वय मिसांव करूं मागणें करूं आनी एकवटी तरान जियों देवाक महिमा दिवं. हरी एक कामां हरी एक चिन्ह शब्द देवाक काल जावं देवसो कृपा दी म्हणून हरी एकल्या खातीर आमी मागया. चिने पयणार आसतना देण्यान आमकां नेटय सुम्या आमकां सर्गी वाटेन चलय सुम्या एकवटी तरान जियोंक मिसांव करूंक फावो कर सुम्या. चिने पयणार आसतना देण्यान तुज्या नेटय चिनिये पयणार आसतना देण्यान तुज्या नेटय जिनी मोजी समताना सर्गी सुखाक पावय. जिणी म्हजी संताना सगळीं सुखाक आमचे हात बान आमी मागया पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या देवोने मुझे दे रावोंके चेतयितुं रावोंके उसवाड तुजो पांकोके उसवाड तुजो पांकोके मुझे दे जियोंके चेतयितुं जियोंके. पै मंगळ भगवान मनी एक घडी आमचे दोन्ही हात पैरुबान मागे आम्ही विविध गडसो विविध त्या मंदिरा खातीर विविध गडसो या मंदिराची कामां सर कामां वेळार जावं कसली अडखळी येना जावच्या समी पवित्रात्म्याचो उज्यार सपागोर आसा करूं आमचे भवारी समेस्त भवानी वेळार सगळे जावच्या पै हरी एक कामां रेतिऱ्यो आशीर्वादी जावं मागया. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 Lord. समया तुझ्या नावानं आशीर्वादित कर आमचेर. सर आमची मागणी द्या सवा आम्ही बेडवून शहरी एक कुटुंबारी एक सगळ्या राष्ट्रांक संवसाराक विविध देशांक तुझा जगणी सगळी पयस वचों शांती समाधानाचे रासा बनसा आमची पवित्र सभा मुखेल्यांक समया रियेक आज तुझ्या उलो मारच्या रियेक कुटुंबाक रियेक लानावडा आमचे मंदिर रियेक कामा योजना रेतिऱ्यो आमकां गुमो कदा तुमचे समय सांग समया हरी एक मागणी त्या सवा हांगासर उबारची हांगासर आयिल्लीं हरलीं तुमी आमकां बेडयता बेसा आमकां आज समया तुज्या नांवान सुटका दी तुजे रास येवन तुजी खुशी जारी आसा हरी एक पिडा शिडा बंद आसा हरी एक खोटे आत्मे बंद आसा हरी एक खोटेपण देवसराची कुतंत्रां ते हे सगळें समया बंद आसा ताच्यो फटी बंद आसा आनी समया तुवें जोडलेलें तें सैत तुजी कृपा आमचे दय वाडय प्रत्येक जाणान पवित्र आत्म्याची कृपा वाडय आमचे दय आमचो वावरते सडय समया तुजे दय आमी एकवटान आसूंक तुका महिमा दिव फाव कर सड आनी सड पवित्र आत्म्या दय आमी जियोंक फाव कर हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू फादर आमी विविध गरजो बेडीत आसा मंदिरा खातीर मागता आसतना विविध आमच्यो रितीऱ्यो आसात मुखल्या हप्त्यान मेयाच्या पयल्या हप्त्याची रितीर आमची जाली भोव अपुरबायेची ती जाल्या जायतो लोक येता मागता रितीर करता आनी तांचे जिवीत देवा भेटोवन देवा थंय पवित्र आत्म्या थंय बदलून आसात येवच्या हप्त्यांत आतां आमकां म्हणजे आजच सावन 10 तारीख मेयाची संजेर 5 वरांतावन 14 तारीख ब्रेसरा दनपरा पर्यंत इंग्लिशांत विशेष रितीर आसा पास्कांची in English. We have retreat in English, May 10, Sunday, 5 o'clock, 5 p.m. to May 14, afternoon till 1 p.m. रोज रितीर इंग्लिशांत ताचे उपरांत 17 तारीखे तावन 20 आनी 1 तारीख 18, 19, 20, 20 आनी 1 17 तारीख संजेर आयतारा 5 वरां तावन 20 आनी 1 ब्रेसरा दनपरा पर्यंत कुटुंबाची विशेष रितीर कुटुंब सभेत या जायतो लोक येदोळूच बुकींग जालां तुमी करा बेगीनच बुकींग करा आनी ह्या तिसऱ्या हप्त्याच्या विशेष कुटुंबाच्या रितीरेक तुमकां आमी आपोवणी दिता मागीर ह्या रितीरे खातीर आनी अशे विविध आमच्यो रितीऱ्यो मुखल्यो 2 रितीऱ्यो विशेष जावन आनी तशेंच जुनाच्या 5-7 तारखेर युवजनांचे युवजना खातीर इंग्लिशान आमी बरें एक युवजनाची रितीर म्हणयेत वा एक प्रोग्राम्स म्हणयेत ताका आमी नांवूय दिलां बरें नांव कॅनवास पेंटेड बाय हिम आनी हांगासर येदोळूच युवजनांनी रजिस्टर केल्ले आसा तुमी सांगा तुमच्या कुटुंबांत आसात तुमचे फ्रेंड्स आसात येणे तेणे खबर तुमी सांगा तेळसिया जायतीं युवजनां हांगासर ह्या वर्सा येवन दी 5-7 तारीख शुक्रारा जुनाची 5-7 तारीख शुक्रारा सकाळीं 9 वरां तावन आयतारा संजेर 4 वरां पर्यंत विशेष युवजनां खातीर इंग्लिशांत रितीर आसतली देखून ह्या रितीऱ्यां खातीर विविध गरजां खातीर आमी मागीर आमी बेटयलो एक तसो आमी आशिर्वादीत करूं आतां आमी निमाणे कंतार घेवया आनी समयाचें सक्रामेंताचें बेसांव आमी घेवया येद्यावडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपा बदलाक नव्यो रिती आधार्या सलवणवेच्या अस्कत विश्व्यांक बावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावडता आमेन. प्रार्थुया येसुमियान जेजू क्रिस्ता विचित्र सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टां सोडा आसवे आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे दे आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिस्रा मान करूंक आमकां दयेन फाव कर जोची येद्यान रास करताय सासनाच्या सासना आमेन. तकली बगावन आमी भक्तीपणी समयाचें बेसांव जावन घेवया.